बागीवंत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटीवेलें वाचप. बाबा भयणीनो, संवसार तांचें दायज जातलें म्हूण आब्रामाक आनी ताचे सोंस्तीक केल्ली बासावणी सुमूर्तीक लागूंक न्हय, पूण भावार्था उदेशीं येतोल्या प्रमाणीकपणाक लागून. म्हणटूच बासावणी फुक्या दिल्लें देणें जावचे खातीर आनी सगळे सोंस्तेक म्हणगे समूट सांबाळटात तांकांच न्हय, पूण आब्रामा पोरी भावार्थ दवरतात तांकांय. ती खरेंच मेळचे खातीर ती भावार्थाचेर थारायल्या, कित्याक तो आम्हा सोमेस्तांचो बापूय अशें बरयलेलें आसा. खूब राष्ट्रांचो हांवें तुका बापूय केला. त्या उतरा पोरमाणें ज्या देवाचेर ताणें भावार्थ दवरलो आनी जो देव मेलल्यांक जिवीत दिता आनी नान त्यो वस्तू आसोश्यो करता, त्या देवा मुखार आब्रामाक आमचो बापूय. तुजी संसद इतली व्हड जातली अशें ताका दिल्ल्या उतरा पोरमाणें बोरवंशाक जागो नासलो. तेन्ना पुर्यान बोरवंसो धरून ताणें अशें सोत मारलें की खूब लोकांचो तो बापूय जावंक पावलो. देवानूच हें ताचें प्रमाणीकपण कशें लेखून आयलां. सर्वेस्पराचें उतर. उद्गार. सर्वेस्परा, तुज्या घरांत रावतात ती कितलीं बागी. दीस रात ती तुजी वाखाणणी करतली.